असतोमा सद्गमय तमसोमा ज्योतिर्गमय. असत्य कडल्यान म्हाका सत्य कडेन घेवन वच, काळखा कडल्यान म्हाका उजवाडाचे दिकेन व्हर. हो ह्या संस्कृत श्लोकाचो मतितार्थ. गोवा 365च्या आमच्या संस्कृती खबरापटात येवकार घेऊया सप्तकातलो सांस्कृतिक नियाळ. तमाम गोयच्या जनतेक ह्या दिवाळीच्या 2 दीस पयलीं म्हणजे फाल्यां धनत्रयोदशी, परवा दिपवाली, ताज्या उपरांत पाडवो आनी मागीर भाऊबीज वो पोस्ट कोविडाच्या बाबतींत वयता आसतना सुद्दां आमी तमाम गोंयकारांनी दिवाळी उत्साहान मनोवची. बट उत्साहान मनयता आसतना आमी म्हणटा की पोस्ट कोवीड जरी आसलें जाल्यार कोवीड अजून सोंपूंक ना. ह्या कोविडाचेर कंट्रोल करपा खातीर आमी स्पेशली मास्क वापरप, सॅनिटायझर वापरप, सोशल डिस्टन्सिंग मेंटेन करप आनी बारीक सारीक जरी लक्षणां दिसली जाल्यार हॉस्पिटलांत वचून टेस्ट करून घेवप. उत्साहाच्या सणाच्या दिसांनी सुद्दां ह्या पद्दतीन आमी कंट्रोल करप गरजेचें आसा. तमाम गोंयकारांक हांव दिवाळीच्यो आनी दिवाळीच्या पुराय ह्या भाऊबीज, पाडव्या ह्या सणाच्यो खूब खूब शुभेच्छा दिता. ट्रेडिशनल पद्दतीन गोंयकार सुदोदीत हो उत्सव मनयत आयिल्ले आसा. हो दीप उत्सव आसा आनी येता ते वर्स हें अशाच पद्दतीन दीप प्रज्वलीत जावचें, सगळ्यांक सुख आनी समृद्धीचें जावचें. त्याच बरोबर कोवीड हांगांतल्यान वयचो इतके देवा लागीं मागता आसतना पुराय गोमंतकीय जनतेक हांव दिवाळीच्यो खूब खूब शुभेच्छा दिता. दिव्यांचो उत्सव, उमेदीची परब म्हटल्यार दिवाळी. गोंयांत काळ्या कोळशाच्या विरोधात आंदोलन चल्लां. अदृश्य रुपांतल्या कोरोनान कितलेशेच बळी घेतल्यात, पूण संकटां, दुयेंतां आनी वायट विचारांचो काळोख पयस करपाक घराघरांनी पेट्टल्यो पणट्यो आनी आकाश दिव्यांचो मंद उजवाड गोंयकारांक खोशयेचे खीण मेळोवन दितलो हेतून दुबाव ना. पळोवया दिवाळेचे पूर्व तयारेचे कांय खीण. नरकासुराक लासल्या उपरांत सुरू जातलो उजवाडाचो उत्सव. गोंयभर नरकासूर आनी तेची म्होंवाळी विकपाचो शुक्रारान निमाणो दीस. फोंड्या, पणट्यो, आकाशकंदील आनी नरकासुराची म्होंवाळी आनी अख्खेचे अख्खे नरकासूर विकपाक दवरिल्ले दिश्टी पडले. जाल्यार पणजे बाजारात भोंवडी काडून टिपिल्ले हे दिवाळेचे तयारेचे देखावे पळयात.
गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्णा नायक आनी पणजेच्यान इर्शाद शेख. कोरोनान संवसारभर खवदळ घातला. लोक जगपा खातीर धडपडटात. पोट हातार घेवन जगपी लोकांक चिंता आसता ती आपल्या कुटुंबाच्या फुडाराची. पूण अशा वेळार खीणभर काय जायना. वास्तवांतलें दुख्ख उणें करून सुखाचे खीण दाखयत कांय उत्सव आमचे जिणेंत येतात. दिवाळी हो तेतूंतलोच एक आशेचो उमेदीचो उत्सव. बोरये वाठारांत उजवाडाची उमेद पातळावपा खातीर विकपाक दवरिल्ले हे रंगीबिरंगी आकाश दिवे. हो उत्सव फकत खोशी दिना, 2 हातांक कामय दिता. पळयात उसगांवचो तरणाटो सुदेश शेटकार आनी सुलक्षा नायक कितें सांगतात ती. हांवें आकाश दिवे केले हे आमचे गोंयचे तुका संस्कृतीक म्हणजे कोण्याचे बडयेचे केल्या आनी तुका बाजारांत जे मेळटा ते तुका स्टीलचे मेळटा, प्लास्टीकचे मेळटा. पूण हे हांव करता, हांव हरशीं कामाक वयता वेळना तरी आसतना आमकां ते घरांतल्यान उमेद अशी हॉबी करपाची. आनी आतां सद्या लॉकडावनान तुका लोक बीन घरा कडेन सामके बेकार बसलेले आसा. सो कितें ना कितें करपाक जाय पोटा खातीर म्हणून करचें पडटा आनी आमचें हें अशें उमेद अशी करपाक. ताका लागून आमी केलें. आतां हांव खरें म्हणल्यार उसगांवचो, पूण उसगांवांत आकाश दिवे करून आतां 15 दीस म्हयनोभर पयलीं आमकां करपाक पडटा तें करून. आतां हांवें हांगासर म्हाज्या फ्रेंडाल्या शॉपार हाडल्या विकपाक, हांगा बोरये पंचायती कडेन सुशांता कडेन. आनी हांगासर लायल्या आनी तेजो रेटूय ताजो चड ना, रिजनेबल रेट आहा. 300 रुपयान विकपाचें. घरान तुका सगळ्यांक वावरपाक पडटा. आई पप्पा भाव भयणां सगळ्यांक. सायडीच्यान सगळे भुरगे येता, काकाले कडेन सायडीचे फ्रेंड येता, सगळ्यांक मेळून वावरता. आनी हांगा सुद्दां हाडलें ताका वावरपाक पडटा. हांगासर आमचे फ्रेंड सर्कल येवन काडपाक पडटा, लावपाक पडटा. आनी मेन म्हटल्यार सांबाळपाक पडटा. तर तुका सामकें नाजूक अशें सामकें लायट सामकें तुका खूब सांबाळपाक पडटा. कशें केलें, कित्याचें केलें गो? बांबूचे. ओके. तुम्ही एकट्याने केलं का आणि कोणी केलं? हांवें केलें, मागीर जावेन म्हाज्या सपोर्ट केला, मायन सपोर्ट केला आनी गोवान. आनी दिवाळेचे पूर्वसंध्येक रात जागयता तो नरकासूर. प्रत्यक्षात तो विज्ञान युगात नासलो तरी वायटाचे प्रतीक म्हणून त्याची प्रतिमा तयार करून रातभर धुमशणां काडून फांतोडेर तो लासपाची प्रथा आमचे कडेन आसा. अशें आसलें तरी हो नरकासूरय तरणाट्यांक बायलांक दर वर्साक काम दिता. आयकात गौतमीचे विचार. आमी हे वार्षिक नरकासूर करता. आतां दिवाळेक लागून कितें गिरायक पयलीं आसतालें, आतां चड ना. कोरोनाक लागून चड ना. मागीर गिरायक बसपा खातीर आमी थोडेच केल्या. वेस्ट जावपा जायना म्हणून थोडेच केल्या. आमी हे नरकासूर पेपरा पासून तयार करता. वेस्ट आसता पळय ते पेपर यूज जायना तेजे पासून रेडी करता. ही म्हाजी आई, ती म्हाका रंगोवपाक अशें पेपर मारून दिवपाक. आनी म्हाजो बापूय आसा, भाव आसा, म्हाजो घोवूय आसा. ती आमी सगळी बसोन रेडी करता. ते करपाक लागून 3 म्हयने तरी लागता आमकां. आनी ह्यो कुंकळी वाठारांतल्यो कलाकृती. कांय कडेन सापळ्यांच्या रुपात पूर्व तयारी दिसता जाल्यार कांय कडेन नरकासूर जावनय गिरायकां मेळूंक नात. कोरोना हे एक मुखेल कारण. कोरोनाक लागून लोकां मदीं उमेद ना. कांय जाण दुसरे कडल्यान व्हरपाक भियेतात. जायते कडेन भुरग्यांनी स्वताच नरकासूर केल्यात. तरीकय पारंपारीक कारागीर अंदू निर्शेल्यात. तेंचे नरकासूरय तशेंच कुपत पडल्यात. तेचे फाटली कारणांय सांगतात कुंकळेचे कारागीर. आयकात तेंचें म्हणणें. आता अशें कित्याक उरल्या तुमगेले नरकासूर? खपयताले एक 30-40 नरकासूर तरी खपयताले. ओनू कांयच ना. ओनू एक 20 गेले दिसता, 10-12 इतले एक तेले. कित्या खातीर कमी जाल्या? व्हायरसा खातीर. व्हडले मग 10 फुटाचे 15 फुटाचे करताले नरकासूर. ऑर्डर येत तशी 5 फुटाचे 4 फुटाचे व्हरताय लोक. ओके.
तुमकां ओनो काय ना ऑर्डर येता तशी करताले तुमी ऑर्डर येता तशें करताले पण ओनो कांयच ना कोरोना खातीर कोरोना खातीर म्हणजे तुमकां सामकें धंद्याचो सगळा ओनो वाट लावले कोरोना लागून गिराक ना न्हू गेल्या वर्सा 100 नारकासूर दिल्ले आमी आतां ओनो 20 नारकासूर पासून गेले ना आमगेले हय आनी कितें काय गिराक ना गेल्या वर्सा कितें ऑर्डर येताले भुरगे येताले सांगपाक घरा कडेन नारकासूर सांगपाक व्हडली जाय धाकटी जाय आतां ओनो कांयच ना गिराक तुमी जाय तशें सायजीन करताले ते सायजीन आमी करताले धाकटी व्हडली जाय ते सायजी आमी करून दिताले पण ह्या वर्सा कितें ह्या वर्षा कांयच ना कोरोना लागून काय ना न्हू सरकार सगळं बंद जाला न्हू तुमी कितें मागता सरकारा कडेन तर मागता आतां कितें सरकारे आमकां मदत करना न्हू गोवा 365 खातीर उसगांव आनी बोरयेच्यान कृष्णा नायक आनी कुंकळयेच्यान रमेश नायक रावत. डिसेंबराच्यान गोंयच्या कलामळा वयली मरगळ पयस जातली. गोंयच्या विविध नाटक थिएटरांनी विविध सर्ती जातल्यो. खोशयेची गजाल म्हटल्यार अंदूच्यान फकत इतिहासीक नाटकांची वेगळी सर्त सुरू जाता. फोंडेंचें राजीव गांधी कला मंदिर, सांखळी, वास्को आनी मडगांवचे रवींद्र नाट्य भवनांनी ह्यो सर्ती जातल्यो. फुगडी, महिला नाट्य सर्त आनी इतिहासीक नाट्य सर्त अशा 3 स्तरांनी थिएटरांनी ह्यो सर्ती जातल्यो. राज्यस्तरीय महिला फुगडी सर्तीची पयली फेरी 19 ते 24 डिसेंबर मजगती जातली. गोंय पावंड्या वयली महिला संगीत नाट्य सर्त 21 डिसेंबर ते 19 जानेवारी मजगती जाल्यार अंदूच्यानूच सुरू जावपी फकत इतिहासीक नाटकांची सर्त 20 जानेवारी ते 8 फेब्रुवारी मेरेन चलतली. सर्ती खातीरचे अर्ज 4 ते 25 नोव्हेंबर मेरेन सगळ्या रवींद्र भवनांनी मेळटले. राजीव गांधी कला मंदिरात अर्ज दिवपाची निमणी तारीख 25 नोव्हेंबर. गोविंद गावडेन ही माहिती दिली. ती म्हणल्यारूच ऐतिहासिक नाटकांची स्पर्धा आणि ही स्पर्धा 20 जानेवारी ते 8 फेब्रुवारी 2021 ह्या दरम्यान जातली. हातून एक आमी विशेषता ठरयल्ले आसात. स्पर्धा म्हणटरी किंवा कला अकादमीची आमची अ गट नाट्य स्पर्धा आसूं, ब नाट्य स्पर्धा आसूं, खुबशीं नाटकां रिपीट जाता. पूण ह्या स्पर्धेक खंयचेच नाटक रिपीट जावपाना अशे तरेची एक मुख्य अट घातिल्ली आसा. आनी ह्या अटीन भितर जो पयलो जो प्रवेश एप्लिकेशन घेवन येतलो, प्रवेश पत्रिका आमकां भरून दितलो. आज ही स्पर्धा घेवपाचें कारण इतलेंच आसा की राजीव गांधी कला मंदिरान पयल्याच फावटी अशें सबंद गोंयांत भितर अशे तरेचे एक डेअरिंग केल्लें आसात. कारण सबंद कलाकारां भितर आज एक मरगळ आयिल्ली आसात आणि ती मरगळ पयस करपा खातीर आणि त्याच बरोबर राजीव गांधी कला मंदिरा कडेन खुबशे वाट पळयतात की फुगडी स्पर्धेचे सुद्धा किंवा हे नाट्य स्पर्धा ज्यो महिला नाट्य संगीत स्पर्धा सुद्धा जाता ही एकमेव अशी स्पर्धा आसा आमच्या संस्थे भितर. आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान ताजो खंड पडचो न्ही ह्या दृष्टिकोनांतल्यान ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आमी निर्णय घेतिल्ले आसात. ह्या सगळ्या स्पर्धेचें आयोजन जें आसा तें आमचे गायडलायन्स ज्यो आसात कोरोनाच्या वेळाचेर ज्यो फॉलोअप आमकां करपाक जाय. गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्णा नायक. देवळां एकचाराची केंद्रां जितूंतल्यान विचारांचे दिवप घेवप जाता. बऱ्या विचारांचे दिवप घेवपांतल्यान बरी व्यक्तिमत्वां जल्माक येतात. कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडेन सांगलें. वाघुर्मेच्या रामपुरुष वडील देवस्थानाचो मंदिर जीर्णोद्धार आनी कलश स्थापना सुवाळो निकतोच जालो. ह्या सुवाळ्यांचो तो साक्षीदार आसलो. वाघुर्मेच्या रामपुरुष वडील देवस्थानाचो मंदिर जीर्णोद्धार आनी कलश स्थापना सुवाळो ग्रामस्थांनी व्हडा उमेदीन मनयलो. 3 दीस हो सुवाळो चल्लो. सुवाळ्याक थळावो आमदार गोविंद गावडेन हजेरी लावन सुवाळ्यात वांटो घेतलो. त्याच्याच फुडाकारान ह्या मंदिराचेर कळस चडलो. ते विशीं गांवांतल्या ज्येश्ठांनी कृतज्ञताय उक्तायली. पळयात ह्या सुवाळ्यातले कांय पवित्र खीण.
फक्त पडपाक वागुर्मी गांव हो आणि खास करून हो गांव हो कुमकोत गटाचो गांव जावन आसा. तांची एक बरेचशे वर्सां पयलींची एक मागणी आशिल्ली की आमचे जे मंदिर जे आसा, पवित्र अशें मंदिर जे आसा, ते मंदिर ताजे सुशोभीकरण जावचें. आपल्या जसं घर आमी बांदतात ते आपल्या मंदिराकूय एक कळस आसचो, एक स्वप्न ताणें बाळगिल्लें आशिल्लें. देवळां ही एकात्मतेचें एक प्रतीक जावन आसा, ज्यातून मंदिरांतल्यान विचारांचे देवाण घेवाण जाता, बरे विचार प्राप्ती जाता. जी व्यक्तिमत्व जी आसात ती शारिरीक व्यक्तिमत्व म्हणू नाकात, भावनीक व्यक्तिमत्व म्हणू नाकात, आध्यात्मिक व्यक्तिमत्व म्हणू नाकात किंवा बौद्धिक व्यक्तिमत्व म्हणू नाकात, ती अशाच तरेच्या एका मंदिराच्या केंद्रस्थानांतल्यान त्याचो उगम जाता. आणि होच दूरदृष्टिकोन दवरून ह्या मंदिराची सगळ्यांच्या बरोबर आमी डागडुजी केली. आणि आज तो एक खुशेचो दीस, तो एक आनंदाचो निर्मळ असो दीस जावन आसा. 1962 आमच्या जाणट्यांनी ते चिऱ्यांनी बांदलेले, त्याच्या पयलीं ते मातयेचे आसले. आस्ते आस्ते ते मंदिराचो सारको हे जालो आनी आमकां ताचो उद्धार करपाचो विचार येयलो. पूण उद्धार करतले जाल्यार आमकां कोणाचोच आधार नासलो. ह्या मतदारसंघांत म्हणजे पिरोळ मतदारसंघांत खूब आमदार येवन गेले, मंत्री जाले, पूण कोणीच आमचेर लक्ष मारलें ना. पूण सर गोविंद गावडेन आमचेर लक्ष मारलें. तो जेन्ना मंत्री जालो अशें न्ही, आमदार जालो म्हण लक्ष मारलें ना, तो इलेक्शन रावचे पयले वर्स फुडें ताणें आमचेर लक्ष मारलें आनी आमकां उत्तर दिलें की हें मंदिर आपूण बांदतलो आनी मंदिराचो उद्धार करतलो आनी वाड्याचो उद्धार करतलो. हे मंदिराक केन्ना कळस नासलो. मंदिर आसलें खरें, पूण आज तेजें उद्धारण तेजें आमी कळस बांदलो आनी मंदिराचो उद्धार केलो. गोवा 365 खातीर वाघुर्मेच्यान कृष्णा नायक. खंयच्याय वाठाराचो विकास जातलो जाल्यार त्या आदी त्या वाठारांतल्या लोकांचो व्यक्तिमत्व विकास जावपाक जाय. ते नदरेन देवळांचे मंच उपेगी थारतात. थंय वेगवेगळ्या व्यक्तिमत्वांनी एकठांय येवन शारिरीक, वैचारीक आनी सगळे तरेच्या विकासा खातीर एकठांय जावप भोव गरजेचें. कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडेन सांगलें. वेलिंग प्रियोळचे संस्कृतीक उपक्रमात तो वांटेकार जाल्लो. वेलिंग प्रियोळच्या सत्यनारायण देवळाच्या स्टोर रुमांच्या बांदकामाचें आनी मंचाच्या सोबितीकरणाचें निखटेंच उक्तावण जालें. त्या सुवाळ्यात गोविंद गावडे उलयतालो. थळावो आमदार गोविंद गावडे बरोबर पंचवांगडी मंगेश गावडे, लक्ष्मीकांत खेडेकार आनी हेर मानेस्त हजर आसले. भौशीक बांदकाम खात्यान हें काम करून दिलां. आत्मीयतेची प्रतीका जावन आसात, एकवटाचें एक माध्यम जावन आसा. ज्या देवळांतल्यान नवे विचारसरणीक एक दिशा मेळटा. सामाजीक क्षेत्रांत किंवा सामाजीक मळाचेर वावरत आसतना विविध अडचणी येतात. ते अडचणी आमी कशे सुटावे करपाक शकता ह्या संदर्भान एक खंय तरी आमकां जागो जाय पडटा. समस्यांचेर चिंतन करपा खातीर, तेजें निवारण करपा खातीर एक स्थान जाय पडटा. आपलो भागाचो एक विकास म्हणजेच भागाचो विकास जावप म्हळ्यारूच कितें जावप हें हांव सातत्यान म्हणत आसता की आपलो बौद्धीक विकास जावप किंवा बौद्धीक व्यक्तिमत्व जें आसा तें फुलप. हांगा शेजारूच देवूळ आसल्या कारणान एक 4-5 जर व्यक्तिमत्व जर मनशा भितर जर कितें जर आसा जाल्यार तें एक शारिरीक व्यक्तिमत्व. आणि शारीरिक व्यक्तिमत्व घडत असताना ह्या कोणीचे जे ह्या भागातले जे सत्यनारायण म्हणजे खास करून व्हॉलीबॉलची टीम जी आसात तातूंत आमी प्रत्यक्षात पळयता गेली कित्येक वर्सां ह्या वाठारांतले भुरगे जे आसात ते आपले शारिरीक व्यक्तिमत्व घडोवपा खातीर म्हणजे आपल्या जिवनान जे आयुष्यान जो हेल्थ जो कॉन्सेप्ट जो आसा तो बरो आमी कसो सांबाळून दवरतलो हे सातत्यान ते करीत आसात. गोवा 365च्यो ह्यो खबरो तुमच्यान www.goa365.tv हे आमचे वेबसायटीचेर पळोवं येतात. ते भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंटाचेरूय ताचो फॉलोअप करूं येता. दिवाळेच्यो सगळ्या गोंयकारांक सदिच्छा.
अंदूची दिवाळी सगळ्यांक सुखदिणी थारतली अशी आस्त दवरतात. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.